बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो कोण आज जन्मदिवस आचरतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे अँड गॉड्स ब्लेसिंग्स. एल्विस रेगो, बेंगलुरू. सेकंड बर्थडे ऑफ लियारा मेंडोन्सा. लविना फ्लाविया मॉरस, दुबई. 12th birthday of Johan Fernandez, Kalaturu. Lester Rodriguez, Bainduru. 62nd birthday of John Paul D'Souza. काजारोचो वार्षिक दिवस आचरतात. 22nd wedding anniversary of Gilbert and Sunita Dias Bajpe. Franjo and Alicia Criado, their first wedding anniversary. They are in Canada. तुमकांय अभिनंदन पाठयता, शुभाशय पाठयता, देवाची विस्नार आशिर्वाद तुमचेर मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत वत्ती आशिर्वाद आनी बेसांवां दैवीक लोरेतीर मंदिर मुल्की तावन तांकां लाभल्यान देखून. सोनिया पिंटो, कारकळा. डायना जोसेफ डिसोजा, सागर. सान जुआं बॉस्कोच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा, मुल्की. जॉन बॅप्टिस्ट डिसोजा, बेलतंगडी. संतोष सिक्वेरा, बेंगलुरू. जेसुबाळकाच्या मानाक फ्लोरिन पिंटो, मँगलोरू. 37 years ऑफ बिझनेस. संतोष अरेंजर्स, कंकनाडी. आनी तांचो मालक संतोष सिक्वेरा. नॅन्सी तावरो, कालातूर. दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या बसत लॉरेन्स पिंटो, बळकुंजे. जॉयलिन मिनेजस, पांगळा. फ्रांसीस फर्नांडीस आनी कुटुंब, गोरीगुड्डा. जॉयल मरिना फर्नांडीस, बेळवाई. सुमित्रा अनेहळ्ळी, बारकूरू. आशिनी सोनल डिसोजा, संतेकट्टे. ऑजवर्ल्ड सुवारेस आनी कुटुंब. ऑजविन सुवारेस, मीरा रोड, मुंबई. एडॉल्फ डिमेल्लो. मरणातीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा देवान निवारलेल्या पासत. व्हड अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत. घरांत शांती समाधान रास करून देवान फोव केल्ल्या पासत. गोवायलामध्ये वरती माया मोग मेळ्ळेल्या पासत. दैवीक लोरेतीर मंदिरांत मागणें केल्या उपरांत घरांत जाग्यार बरी शांती मेळ्ळेल्या पासत. वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट पातळाच्या सक्तींत सुटका मेळ्ळेल्या पासत. जाग्याची पेपरांत दाखले वेळार जावन 9/11 आनी प्लॉटिंग आनी सगळें जावन जागो विकून गेल्ल्या पासत. जाग्याक बरें मोल मेळिल्ल्या पासत. नवें फ्लॅट कान घेवन देवान फोव केल्ल्या पासत. घराचें काम वेळार पंथा पावयल्ल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. काजराचें, कराराचें आनी रोसाचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. पयशांची विलवरी करून देवान फोव केल्ल्या पासत. बरें काम मेळिल्ल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत. आनी अजापानी म्हणल्या पर्यंत थंयसर रावंक परमनंट रेसिडेन्सी PR मेळिल्ल्या पासत. आनी एका गांवांत पिन मेळिल्ल्या पासत. आनी गांवांत वय परमनंट सिटिझनशीप मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. वय घरा वचोंक एक जाग्याक रस्तो नातलो देवान तो अजापानी तो एक रस्तो फोव केल्ल्या पासत. आनी लोन बँकांतल्यान पास केल्ल्या पासत. आनी IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत. लॉयर जावंक देवान फोव केल्ल्या पासत. एडवोकेट जावंक देवान फोव केल्ल्या पासत. एक जज जाल्ल्या पासत. आनी तशेंच वय तांणी चिंतनांतले बरी CA एग्जाम पास करून देवान फोव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी मरण पावल्या समेत मालकड्या पासत मागया. देवादीन मेरी लोबो फेर्माई. आनी तशेंच कुटुंबांत मरण पावल्या समेत तांचो उडास करता. डॅफ्नी विलियम लोबो, केम्माण्णू. देवादीन डेनिस फेर्नांडीस, मँगलोरू. बर्थडे रिमेंब्रन्स. सोसा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचे समेत तांचो उडास करतात. जेनिफर डिसोजा. देवादीन रोसलिन रोड्रिगस, जोसेफ डायस, बांदूरू. 92nd बर्थ रिमेंब्रन्स ऑफ हेराल्ड सुवर्णा. देवादीन जॉन सेरिल रोड्रिगस. फ्लोरा डिसोजा, 2nd डेथ एनिवर्सरी, कुंबळा. बर्जोही जोसेफ केटिंजियन, कुवेट. एंट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन, कुवेट. रेमंड डिसोजा on his birth anniversary. Lancy Pius, birth remembrance, Mangalore. देवादीन नथालिया. पुलगतनीचा सर आत्म्याचो उडास करता. शांती नोरोना आनी कुटुंब, बेंगलोरू. पुलगतनीचा समेत आत्म्याचो उडास करता. विनोद सोबिता रोड्रिगस, वामांजूरू. देवादीन लीना लेनी डिसोजा, निडोडी. स्टेफानिया डिसिल्वा, फेर्माई. लिली लेविस, घाटीपळ्ळा. एलिजा डिसोजा आनी मार्क डिसोजा, कालातूरू. लूसी आनी काश्मीर तावरो, कालातूरू. वॉल्टर निकोलस सिसिलिया डायस, सागर. विन्सेंट फ्रँक. मेबल पिंटो, 2nd डेथ एनिवर्सरी, मीरा रोड, मुंबई.
सर मलगड्यांच्या आत्म्याचो उडास करता सेलेस्टीन नाझरेत मकवान आनी कुटाम आनी तशेंच देवादीन आल्बर्ट आनी आगाता सिक्वेरा उर्वा मँगलोर तशेंच मेथिल्डा पिरेरा मन्स मैनाचो उडास्क ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण भोवल्या समेत बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. आतां विविध त्या बसत मागोंक उलो दिला. प्रेसिल्ला आनी आलेक्स लोबो ऑस्ट्रेलिया तशेंच नितीश लोबो आनी लेनिटा आनी नेथन लोबो ऑस्ट्रेलिया. डेल्विया लोबो केम्मण्णू नितीश लेनिटा आनी लिंटन हांचे नवें बिझनेस बऱ्या तरेन जावचे पासत ऑस्ट्रेलिया तावन. जॉनस सॅमसन वालेन्सिया प्रोटेक्शन ऑफ रोशन नाझरेत फ्रॉम शाहीन आली नवें जिवीत दिल्ल्या पासत एक भुरग्याचे नेणें दिल्ल्या पासत. आयरीन लोबो बेळा डेवीड प्रमिळा बार्नेस तोट्टाम. ड्वेन डिसोजा मुंबय विशेष ते पासत. वियॉन मिनेजस दिल्ली. ग्लेनर डिसिल्वा फॉर गुड हेल्थ अँड नॉर्मल रिपोर्ट मुंबय वासी विशेष ते पासत. जॉन रोहन कोरिया ऑस्विन सुवारेस मीरा रोड मुंबय बरी भलायकी कुटुंबाच्या समेत संध्यांक भावच्या पासत. रुही लोबो बरी सैरीक जावचे पासत आनी कासाराचें कार्य बऱ्या तरेन जावचे पासत आनी भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत. भुरग्यांची पिडा देवान गुण करचे पासत. दाव्याची आनी PUCचे एग्जाम बरोवच्या भुरग्यांनी बरे रिजल्ट येवन बरें मुखलें शिकोवंक तांकां साध्य जावचें पासत. सेमिस्टर एग्जामान पास जावचे पासत. परगांव वचूंक विजा मेळचे पासत आनी थंयसर परमनंट काम मेळचें पासत. मरणांतीक पिडा आनी विशेश जावन कॅन्सर पिड्यांतले गुण जावचे पासत. तंप्रगांठीची सर्जरी हर्निया सर्जरी आनी पाठीच्या गण्याची सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावचे पासत. मानसीक पिडा गुण जावचे पासत. सर तराची पिडा गुण जावचे पासत म्हाका उलो दिला. सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी सगळीं त्या सवा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर दोन हे मेसाचें बलिदान भोव पवित्रपणी भेटोवया. सर्वेस्परा आमच्या मोगळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या बडमून चूकदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. सर्वेस्परा आमच्या मोगळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या बडमून चूकदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे आयकोंक आमी आयल्या जिणिताचेर बांदूंक आमी जमल्या प्रेरीत जावन तुजे नांव शिक्षात मिली साव मागता तुजे बेसाव. प्रेरीत जावन तुजे नांव शिक्षागत मिली साव मागता तुझे बेसाव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचे न्हू एकूटाम जावन ह्या वेदी समोर आमी जमल्या. आयची देवस्तुती आमी नितळ काळजा मनान आनी जेजूच्या नांवान एकामेकाची सेवा करूंक जाय म्हणलो संदेश दिता. जेजू ह्या संवसारी सेवा घेवंक न्हय बगार सेवा दिवंक आयलो. ताची सेवा ताणें कितेंच आवाज करिनासतना नितळ मनान आनी गुपीत काळजान गुपीत रितीन केली. तेच परी आमी सुम्याची देख घेवया. एकामेकाची नितळ मनान सेवा साकरी करूंक मुखार सरया आनी जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताची मागून घेवया. एक घडीभर मौन रावया आनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी खंयच्याय रितीनी आमचें तें उणेंपण भोगता तर जाल्यार
आमी ते वळखून घेवया आनी देवा कडचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सैर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान वसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशदान संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडताय, आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थया. बापा, तुजेरच आसा सगळो आमचो विश्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया, आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेदना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेदना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां.
तुम्ही झू मोडून उडयशा जाल्यार कोणाय विरोध फोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशा जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयते द्यात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दनपारांच्या प्रकाशा सारको जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. नीतिवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. नीतिवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. नीतिवंताक काळोखांत उजवाड मेळटा. देव ताका मोवाळ दयाळ आनी विश्वासी जावन आसा. बरो मनीस दया दाखोवन बुसणें दिता. तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नीतिवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. नीतिवन मनीस केदींच हालचो ना. ताचो उगडास उरता सदां काल. वायट खबर येताना ताका भेंबिरान दिसाना. कित्याक थीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. नीतिवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. दृढ काळजाच्याक भिरांतच ना. उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता. ताचें बरेपण सदां काल उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. नीतिवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. नीतिवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाच्या सक्तेच्या आनी जणवयाच्या दरबारान क्रिस्ताचो गूट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्ही. हांव तुमचे सवें आसलेल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय कुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कसलेंच मनांत चिंतने न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें आसाकपणी भियोवन आनी कांपोवन म्हणल्या बरी हांव तुमच्या मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वय करतल्या मनशांच्या जणवयाच्या उतरांचो न्हय, बगार पवित्रात्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जणवाचेर न्हय, बगार देवाचे सक्तेचेर पडत जाय म्हूण हांवें लेखलें. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव सुसंवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका खरसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कितें उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला. तें शहर लिपोवन व्हरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशेपणां दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवठो नेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दियो. देवाचे उतर हे. वकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, मतेवाचो वंजेल अध्याय 5, 6 आनी 7. एखाद्या वेळा मतेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5 पयली वळीर तावन अध्याय 7 अकरेच्या वळीक म्हणसर आमी पळयता तर जाल्यार आमच्या जिविताचें मेटां या आमच्या जिविताक जाय पडटें सगळें ह्या 3 अध्यायांनी आमकां वांजेलिस्त बरोवन दाखयता. मतेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत आमी गेले त्या आयतारा पळयलें दोंगरावयलो प्रसंग. न्ही दोंगरावयल्या प्रसंगांत जेजून कोणाक उपदेश करना ते बागी सांगले. थंय कोण आशिल्लीं? कोणा खातीर ते सांगिल्लें? कोणा खातीर ते सांगिल्लें? दुर्बळ्यांगी. कोण आशिल्लें ताच्या मुखार? आयकोना गे तुमी वाचिजे गी. मतेवाचो वांजेल अध्याय 5 1 ते 12 वळीचेर दोंगरावयल्या प्रसंगाचेर थंय आपोस्तल आशिल्ले. थंय सबार लोक आशिल्लो. पूण जेजू त्या आपोस्तलांक फुडकर ह्या मुखार रावन हर एक संगती तांच्या जिवितांत तो दाखोवन दिता. आयच्या वांजेलांत मतेवाचो वांजेल अध्याय 5 वळ 13 ते 16 आमी 3 संगती आयकल्यो विशेष करना. तांतूं आमकां जेजू ह्या 8 बागेतावन दोंगरावयल्या प्रसंगातावन ताजे रिजल्ट जावन आमी कितें करी जाय की म्हणलें दाखोवन दिता. तें जावन आसा विशेष करून 3 संगती तो कंपेर करता. तें जावन आसा तुमी पृथ्वेचें मीठ, तुमी संवसाराचो उजवाड आनी तिसरें खंयचें जावन आसा? तिसरें खंयचें जावन आसा? दोंगराच्या तळवेचेर बांदला तें शहर. हांगा कोंकणीन ट्रान्सलेट करता आसतना तुमी म्हणा. इंग्लिशान आमी वाचता तर जाल्यार यू, वैयक्तीक, इंडिविज्युअल. यू म्हळ्यार हांव. हांव रॉनी पृथ्वेचें मीठ. तूं फेलिक्स पृथ्वेचें मीठ. तूं सिंथिया पृथ्वेचें मीठ. अशें हर एकल्याक वैयक्तीक रितीन आमकां सांगलां. कित्याक आमचे 8 बागी आमी केदाळा वाचता. ताच्या मुखांत्र ताजें उत्तर जावन ताजे अर्थ जावन हांगा आमकां जेजू म्हणटा तूं जा पृथ्वेचें मीठ. आमी म्हणटा मीठ म्हणटा आसतना ताका सबार गूण आसात. आमी सबार फावटी हें आयकलां आनी आमी पळयलां. पूण तुमच्या गमनाक विशेश तरान एक संगत हांव हाडूंक आशेतां. तें जावन आसा जावंक पुरो मीठ, जावंक पुरो उजवाड ह्या दोंगरावयलें तें शहर आपणास सकी कितेंच तें करिना. ह्या आपणा खातीर कितेंच करिना. पूण हर एक संगत, हर एक ताचे तावन बायरेची संगत जावन आसा दुसऱ्यां खातीर करता. मीठ
रूस दिता, उजवाड प्रकाश येता. तशेंच दोंगरा वयले ते शहर दुसऱ्यांक वाट दाखयता, दुसऱ्यांक खंयच्या वाटेन वसा जाय गे म्हणलें ते दिक्सूच दाखयता. आनी हे परी ती तिनी संगती आपणा खातीर कितेंच करिनात. दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्याच्या अस्तित्वांत ते भरसतात आनी दुसऱ्यांक मोल दितात, दुसऱ्यांक अर्थ दिवंक शकतात. ताच्या खातीर ते जियेनात, ताच्या खातीर ते वाचनात, ते सगळे दुसऱ्यां खातीर जियेतात, दुसऱ्यां खातीर बरें करूंक मुखार सरतात. पळया मीठ तें आमकां पळोवंक मेळटा मत्तेवाचो वंजेल अध्याय 5 वळ 13. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. पुरो तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. यू आर द सॉल्ट ऑफ द अर्थ. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. मीठ म्हणटा आसतना पयलेंच्या जेजूच्या काळाचेर आनी सबार हें जावन आशिल्लें बारीक मोलादीक वस्त. डिवायन म्हणटाले. मोलादीक कित्याक? रोमन सोल्जरांक एखाद्या वेळा सैनिकांक तांकां सॅलरी दी जर तर जाल्यार तांणी मीठ मेजून तांकां दिते आसलें. मीठ 3 संगतीक उपयोगाक पडटा. एक तें दुसऱ्यांक बरें करूंक शकता. दुसऱ्यांक मीठ प्रिजर्वेटिव्ह म्हळ्यार दुसऱ्यांक कुसडायेतावन वाचोवंक शकता. आनी तिसऱ्यान मीठ दुसऱ्यांची भलायकी बरी करूंक शकता. ह्या वखदांत आमी उपयोग करता. मिठाचे गूण केदाळे दुसऱ्यातय बरसतना मात्र ते आसात म्हणून कळीत जाता. तशें मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पृथ्वेचें मीठ म्हणटा आसतना जेजू आमकां सांगता आमी दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर जिवंक जाय. जेजू आपोस्तलांक एड्रेस करून सांगता, उपदेश करून सांगता, तुमी भागी सर्व नमनेचे 8 भागी तुमी पळयले. पूण एखाद्या वेळा तुमी तुमच्या जिवितांत पृथ्वेचें मीठ जावन हेरांक उपयोगाक पडना तर जाल्यार तातूंत कितेंच फायदो ना. आज स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां आनी म्हाका सांगता, आमी आमच्याच घरांनी, आमच्याच सेसमरा, आमच्याच वाड्यांत, आमच्याच फिरगजींत कशें एकामेकाक रूस दिवंक वचोंक जाय, रूस दिवंक जाय आनी एकामेकाक उपयोगाक पडचे तसली वस्तू दिवंक जाय. पळय, आमच्या आदल्या काळाचेर एखाद्या वेळा मीठ एकदम ससर जावन आशिल्लें. पूण मिठाचो उपयोग आमकां कोळाक घालच्या गऱ्यांक जावं, कोळाक घालच्या पालपणसाक जावं, कोळाक घालच्या आंब्याक जावं, ह्या सुक्या मसलेक जावं, ते प्रिजर्वेटिव्ह जावन वापरतले. आनी ताजे मुखांतर आमकां केदाळा त्यो वस्तू मेळनात, त्यो वस्तू खंडीत जावन आमकां उपयोगाक पडटल्यो. आनी तशें मीठ आमकां चड आनी चड उपयोगाक पडटलें. एक वर्सा हांव नॉर्थ इस्ट त्रिपुरा गेल्लो. थंय एका मिसावाक थंयतल्या याजकान आमकां आपोवन व्हेलें. तांणी तांकां सांगलें बॉम्बेतावन थोडे याजक येवचे आसात म्हणून. त्या लोकान हें जाल्लें थोड्या सादारण 20 आनी 3, 20 आनी 4 वर्सां पयलें. त्या लोकान राणाक वचोन सबार उंदीर धरून हाडिल्ले आनी ते उंदीर मिठाक घालून भायर तावन याजक पाद्र्याप येवचे आसात, देवाचे मनियेर येवचे आसात, तांकां आमी दवरी जाय म्हणून तांणी मिठाच्या त्या खोळाक घालून दवरिल्ले. पूण आमकां थंय वेता आसतना, तांच्या घरा भोंवतणी वेता आसतना इतली घाण आयली की आमकां त्या घरा तर लागीं वचोंक थंयच जालें ना. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, तांचो मनोभाव जावन आशिल्लो भायर जावन आयिल्ल्या आमच्या देवाच्या मणियरांक बरेंशें रांदप करून दी जाय. आनी तशें तांणी त्यो वस्तू अपुरब्यान मिठाक घालून तांच्या रान्नीच्या वयर उमकळान दवरल्यो. पूण तांकां ताची घाण जावं, ताजें कितेंच संगत जावं तांकां खंयच्याय रितीनी पाड करूंक जालें ना. पूण ते दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर तसलें मिठाचो उपयोग तांणी केलो. तशें मिठाचो उपयोग पेल्यांच्या बरेपणा खातीर
करूंक शकता. तशें पयलेंच्या वेळाचेर झगडे जाता आसतना विरोधी देशाचे लोक तो देशाक धाड घाल्ल्या वेळार तांकां थंय जावन आसलें काटवणां पुरा परते ते आसले. थंय जावन जावचें सर्व तेंच्या लोकांक तांणी कितेंच करूं नजो, थंय तांणी कितेंच खावं नजो. लोकांक कश्टीचे जानवरांक आनी कश्टीचे म्हणल्या खातीर मीठ सगळ्या कडेन ओंपून त्या जाग्याचेर दुसरें कितेंच येवं नजो म्हणल्या खातीर ते तसले समेत वावर करतले. कित्याक मीठ दुसऱ्यांक मारेकारी जावन तें वापरतले. मीठ दुसऱ्या देशांत कसलेंच उपजोव नजो म्हणून तशें वापरतले जाल्ल्यान मीठ वृद्धी करूंक शकता, बरें करूंक शकता. मीठ सांबाळून दवरूंक शकता. मीठ खंयच्याय वायट दायनांतलें तशें करूंक शकता. तशेंच मीठ नाश करूंक शकता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत ह्या मिठाचे गूण घेवन आमच्याच कुटुंबांनी खंयच्या रितीनी हेरांक बरें करूंक जाता की म्हणल्यार आमी पळोवन घेवया. दुसऱ्या खातीर आमी पळयलें, तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड. मातेवस वंजेल अध्याय 5 वळ 14 ताजें पयलें वाक्य पळया. तुम्ही संसाराचा उजवाड. तुम्ही संवसाराचो उजवाड म्हणटा आसतना आमी उजवाड पळयला की आतां करंट गेलो, काळोख पळयलो न्ही, पूण तुमी केदाळी उजवाड पळयला की कोणें उजवाड पळयला? कसो पळयलोय? दीस उदेतेच संवसार आसल्ल्यो वस्तू तुवें पळयलोय, उजवाडाक पळोवनाय. उजवाड हेरा वस्तूचेर रिफ्लेक्ट जाता. रातीची एक बॅटरी काडया आनी आकाशाक घालून पळया, उजवाड दिसता की? दिसता की? उजवाड केदाळे मोगाळ भाव भयणीनो आमकां दिसना. पळया, आमच्याच घरा पेस्त आयले म्हणटा आसतना आमी खाट जावं या मेज जावं काडून मेजा पोंदा कितें आसा पळय जैतर जाल्यार उजवाड घालून पळयता. ती आसलें मेळ्ळें पूर आमकां उजवाडाक येता. अशें उजवाड आमच्या जिवितांत सबार संगती आमकां उगडापें करता. संवसारांत सबार संगती आमकां उगडापें करता. उजवाड आसल्यान काळोखाचो प्रभाव आमकां कळटा. उजवाड आसल्यान वस्तू आमकां दिसतात. उजवाड आसल्या कडेन आमी वस्तू पळयता. काळोखांत आसल्ल्यो वस्तू उजवाडाक तें आडयता. उजवाड प्रकाशयता. उजवाड दुसऱ्या वस्तूंक दिसाचें करता. अशें आमच्या जिवितांत काळोखांत आसल्ल्यो वस्तू कशें उजवाडा घालता तशें खंय आमी जेजू आमकां सांगता तुमी संवसाराचो उजवाड जावंक जाय. आमी केदाळा आमी खंय रावता थंय आमचे तावन क्रिस्ताचो उजवाड हेरांक क्रिस्ताचें उतर क्रिस्ताची मौल्यां दिकून दिसचे तसले व्यक्ती आमी जावंक जाय. आमी केदाळा क्रिस्ताचे उजवाड जाता त्या दाळा हेरांक आमी उजवाडाक हाडटा. त्यो वस्तू या ती मनशां ते संगती आमचे सक्कड कॅरेक्टर आमी तें उजवाडाक हाडटा. तशें जेजू आपोस्तलांक सांगता तुमी 8 बागी पाळल्या उपरांत तुमी संवसाराचो उजवाड जावंक जाय. मीठ उजवाड आमकां सडाव जावन ससार जाता. कित्याक आमकां धर्मार्थ मेळटा. आमकां चड सलीस जाता. कित्याक आमी उजवाड एक पोटी पळयत येत आसता. पूण उजवाड चड आनी चड महत्व असो आमच्या जिवितांत. तुमी तुमचेंच आधार कार्ड पळयलां गी, तुमचेंच इलेक्शन कार्ड पळयलां गी, तुमचो फोटो कसो दिसता? ताजेर उजवाड आशिल्ल्या पर्यंत दिसता गी. थोडे फावटी हांवच म्हूण सांगूंक बारीक कश्ट जाता न्ही गी. आधार कार्डाचेर जावं या इलेक्शन कार्डाचेर जावं थंय पळय आमकां उजवाडाचो महत्व कळटा. आमचेंच पितूर आमी काळोखांत काडिल्ल्या वेळाचेर आमकां उजवाडाचो महत्व कळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसंबरा आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत उजवाड जावन जियोंक
आमकां आपोवणें दिता तशें उजवाड आमकां सर्व संगती उजवाडायता तशें आमी हेरांक उजवाडावंक जाय. तिसऱ्यान आमी पळयता मत्तेवाचो वंजेल अध्याय 5 वोळ 14b. उजवाडा उपरांत कितें आसा? तुमी दोंगराच्या ताळवेर बांदलेले तें शहरा परी. जेजूच्या वेळाचेर एखादा वेळा एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्यार वचत तर जाल्यार तांणी एका खंय वसल्या जाग्यार वचून तांणी पळय आसलें हांवें खंयच्या वाटेन वचा जाय, खंयच्या सायडीन वचा जाय, इस्टान वचा जाय गिया, नॉर्थान वचा जाय गिया, वेस्टान त्या सायडीन वचा जाय गी म्हणून. तशें पयलींच्या काळाचेर दर्यांत बोटी वेता आसतना दर्याची थड खंय पळोवंक आसता थंय लायट हावज आसतलो, उजवाडाचो खांबो आसतलो. त्या उजवाडाक पळोवन तांणी बोटी वेताले. पूण आयच्या काळाचेर आमच्या मोबायलाचेर आमी GPS पळयता. खंयचें घर खंयच्या सायडीन आसा आमकां तें वाट व्हरून येता. पूण पयलींच्या काळाचेर दोंगराचेर कितें संगत आसा या काटवण आसा, कशें लायट आसा, कसो रूख आसा, त्या संगतीक पळोवन तो लोक थंय म्हणसर वेतालो. एका गुड्यार सडचें आनी तो गुडो खंय आसा गी म्हणून आमी वळखून धरचें आनी त्या गुड्याक समकून वेचें. अशें जेजू परतून आमकां सगळ्यांक सांगता. आमी दोंगरार बांदलेल्या या दोंगरार आसलेल्या त्या शहरा परी आमी आसूंक जाय. जो खंय आमी रावता आमी थंय तावन लोकांक वाट दाखोवंक जाय. ती वाट सोम्यान दाखोवन दिल्ली, ती वाट सोम्यान आमकां उगडापें केल्ली, ती वाट सोम्यान आमकां चलोवंक सांगिल्ली, ती वाट आमच्या भुरग्या बाळांक आमच्या कुटुंबाक देवान दाखोवन दिल्ली. आमी हेरांक दाखोवचें तसलें व्यक्ती जावंक जाय. अशें आदल्या काळार लोक पांय वाटेर वेतालो तशें तांकां कश्ट जातालें. पूण आज आमी वाहनां यूज करता आनी वाहनां मुखांतर वेता. तशें मोगाळ भाव भयणीनो, आपोस्तलांक आनी आमकां जेजू जो कोण जेजूचें उतर पाळटा आनी आयकता ते ताचे खातीर मात्र जियोंक न्ही बगार दुसऱ्यां खातीर जियोवच्या खातीर आमकां आपोवणें दिता. आनी आमकां संवसाराक वचून साक्ष दिवन हेरांक आमी संवसाराचो उजवाड, संवसाराचें मीठ आनी संवसाराच्या गुड्याचेर आसलेल्या त्या दोंगरार आसलेल्या त्या काटवणा परी आमी जाय जाय आनी हेरांक आमी वाट दाखोवचे तसले व्यक्ती जाय जाय. आमी केवळ आमचे खातीर मात्र जियोवचें न्ही पूण हेरां खातीर जियोवन आमी हेरां खातीर जियेता आसतना तांच्या जिवितांत अर्थ दिवचे तसली क्रिस्तांवां जावंक जाय म्हणटा. क्रिस्तांव म्हणटा आसतना म्हाका एक अस्मिताय आसा, आयडेंटिटी आसा. तुमकां कसली आयडेंटिटी आसा? क्रिस्तांव म्हणली आयडेंटिटी या अस्मिताय आमी हेरांक कशें दाखोवन दिता? हांव खंय वेता आसतना जेजू पदरा पायलो म्हणटात. तुमी येता आसतना कितें म्हणटात? म्हणटात गे कोणी? पूण जेजू पदराक म्हणटा आसतना तें खाली बायलें आडंबर मात्र न्ही पूण एखाद्या वेळा म्हजी मौल्यां, जेजूची मौल्यां म्हज्या जिवितांत जावन रिफ्लेक्ट जावन हेरांक ती मेळिल्लीं तर जाल्यार जेजू आयलो म्हण तें आसलें. हर एका क्रिस्तांवाक, हर एका क्रिस्तांवा थंय आनी एका क्रिस्तांवा मुखांतर एखाद्या वेळा जेजूची मौल्यां आमी दिवंक शकना, आमचे तावन हेरांक दाखोवंक शकना, आमचे तावन हेरांक बोट बरें मेट आमी काडूंक शकना. तर हांवें एक क्रिस्तांव जावन कितें फायदो? 20व्या शतमानाचेर आमी पाटी बसोन धर जाल्यार आमी पळयता सबार देशांनी सबार लोकांक मारलें कोणें? आनी त्यो सबार देश जावन आसले क्रिस्तांव देश जावन आसले. एकामेकाच्या स्वार्था खातीर, एकामेकाच्या स्वार्थांत बरोवन रागान मोसरान पडोवन सबार लोकांक मारन जिवेशी मारलें, सबार लोकांक कश्ट दिलें, कश्टांत घालें कोणें? तेन्ना त्या मिठाक हळणी जाल्ल्या परी, मिठाचें कसलोच महत्व नासल्या परी जालें. क्रिस्तांव जावन एखाद्या वेळा हांव जेजू म्हणटा तूं जावन आसाय मीठ आनी तें एखाद्या वेळा आळणी जालें, ताका कसलेच महत्व ना. तर क्रिस्तांव जावन एखाद्या वेळा हांवें
क्रिस्ताची मौल्यां हेरांक हांवें दिवनात तर हांव क्रिस्तांव जावन आळणी जाल्ल्या पुरी जालें. म्हजें कसलेंच महत्व तें उरलें ना. प्रकाश जावन हांवें हेरांक प्रकाश दिनातल्या वेळार ताजे थंय हांव क्रिस्तांव जावन कितें महत्व. अशें मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां आमच्याच जिवितांत पळयता आसतना आमी कशें हेरांक उजवाड जावंक जाय, हेरांच्या जिवितांत उपयोग जावची मनशां कशें जावंक जाय आनी हेरांच्या जिवितांत आमी क्रिस्ताक कशें बरसूंक जाय तशें आमी पळोवंक जाय. त्या दाळा मात्र आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक साध्य जाता. क्रिस्ताक साक्ष दिवंक साध्य जाता केदाळ आमी क्रिस्ता पर्यंत जाता, क्रिस्ताची मौल्यां आमी घेता, क्रिस्ताक आनी क्रिस्ताचो जियोंक मुखार सरता. त्या दाळा मात्र आमचे थंय असलो द्वेश, राग, मोसोर, जिद्द हें सगळें पयस करन आमी जेजूचो मोग अनुभव करूंक, जेजूचो मैपास अनुभव करूंक, जेजूची शांती अनुभव करूंक ताचे थंय वचोंक साध्य जाता. आमचो भावार्थ तरी एक देवा थंय उसार सांगूंक आमी सर्व उबे रावया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्ग आनी पृथ्वेचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या वस्तूंचो सर रचणार, आनी एका सौम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता. देवाचो एकलो पूत तो, सर काळादी बापातावन जल्माला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन जाल्लो बरो देव, तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गार थावन तो देवलो. आनी पवित्रात्म्या वरवीं अंकार मरेचे उदरी ताणें उडकीर गेली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाता खाल ताका कुरसार मारलो. ताणें कश्मरान सोंसले आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे दुसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परत्यान येतलो. आनी ताजे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रात्म्याक सत मानता, सोमी आनी जीवदातार तो, बापा आनी पुता थाव नीप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत मानता. पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्यानो, आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक काल जावन नितळ काळजा मनान ताच्या मनाक म्हणटा तसली एकामेकाची सेवा करूंक जाय असची कृपा आतां आमी सर्गींच्या बापा लागीं मागून घेवया. आमची जाप जावन आसा, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांच्या माया मोगाच्या करण्या आनी जिणये मुखांतर पवित्र सभेची खरेपणी सेवा साकरी करून पवित्र सभेन क्रिस्ताचो उजवाड तांचे जिणये मरिफात परजळूंक तांकां आत्मीक गटाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. देशाच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांची जबाबदारी पाळून देशाच्या तशेंच लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थपणी सेवा भेटोवंक तांकां उदार मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या कुटुंबांतल्या सर पिडेस्तांक बरी भलायकी लाभय. तांची जतन घेतल्यांक मतीक तृप्ती, शांती, समाधान लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. तुज्या राजाच्या वावरा खातीर सेवेच्या मनोभावान वावरूंक उर्बेस्त युवक आनी युवतींक धार्मीक बेसांचे आपोवणें फावो कर आनी कुटुंबांनी देव आपोवणी सडय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या संद्यांनी एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन येवकारिस्ताचो खरो अर्थ समजून सेवेचो समुदाय बांदून हाडच्यांक आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. येवकारिस्ताच्या मेजाबावारी हजर जाल्ल्यांनी आमी सर्वांनी आमच्या जिणयेंत क्रिस्ताचो उजवाड अनुभव करून
तो उजवाड उतरां आनी करण्या मुखांतर हेरां मुखार परजोळोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा हे तुजे परजेची मागणी ऐक. तुज्या पुताची खुशी करूंक आमकां शिकय. अशें जिविताच्या पैणार सदांच तयार रावंक उजवाडाची भुरगीं आमकां कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. कितें सुमिया तुका हे भेटोने वेळा ना कितेंच मुजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका कितें सुमिया तुका हे भेटोने वेळा ना कितेंच मुजें म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आमी तुजी साकरां तुज्या वेदीचेर ही दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय. या आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवानपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय. सगळीं तुका जय. सगळीं तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सगळीं तुका जय. सगळीं तुका जय. सगळीं तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर. आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या असेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हे रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Babar so good purgatoria. Swami Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो हुंडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुझे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबच काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपतकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवणाक आपयिल्लीं
आम्ही सर्व सुभागी सुम्यात तुमच्या प्रेमाच्या म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रग सेवतल्या आम समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. मोकळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभय जीवित जीवदातारा. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभय जीवित जीवदातारा. कितली मोवाळका कुळ तुजी, असीम दयाळाय सर्गेची, दैवीक खाणान तादोस करची, पवित करची आमची. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभय जीवित जीवदातारा. मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा, जेजू आमच्या पोसणारा, लाभय जीवित जीवदातारा. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यान आनी एका कालसेंत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवय आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराच्या सडवणे खातीर सफळ कर. ओस जावं आमचो संतोष या आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वट उपकार. Veta somia, tuzo spirito geta. Gata somia, tuji sasaya mata. Veta somia, tuzo spirito geta. Gata somia, tuji sasaya mata. Tuz muzo diradar, tuz muzo sambalnar. Tuns mozo vorastro, tuns mozo porvoso. Veta sumia, tuzo spiritam geta. Gata sumia, tu Jesus I am.